पंचायतीची मिटींग बऱ्या पद्दतीन जालेली आसा. सगळ्या मेंबरांनी तेंचे तेंचे पॉयंट्स मांडले, तशेंच खुबशे रिजोल्युशन्स आमी घेतलेले आसात गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन करपाक. पयल्या सुवातेर एडमिनिस्ट्रेटीव फंड जो आमचो पेंडींग आशिल्लो, आतां पर्यंत जे फंड आयला तेतून एडमिनिस्ट्रेटीव फंड एक पेंडींग आशिल्लो आनी तशेंच आमचे अंडर 15 फायनान्साचो एक इन्स्टॉलमेंट बाकी आसा. तेतूंतले काल ऑफिसान बसून आमी सगळे हांवें स्वता फॉलोअप केला आनी आयज सकाळी तो एडमिनिस्ट्रेटीव फंड 4.5 करोडाचो फंड आयज अलॉट जालेलो आसा आमकां. एक खुशीची गजाल आनी एक बरी बिगिनींग म्हटल्यार हरकत ना. बऱ्यांतलो बरो आयची मिटींग जालेली आसा आनी तेतून जायते आमी इश्यूज घेतलेले. तेतून प्रिया आमचे आसा हेचे ताणें एक इशू मांडलेलो ते म्हटल्यार आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव फंड आतां आयलेलेच आसात, सो ऑफिसान जे कितें कमतरता आसतात जेणे करून बिलां जायनात, कितें कॉन्ट्रॅक्टाची बिलां पेंडींग उरता, कॉम्प्युटर सारके आसनात. त्याच भशेन जेन्ना जिल्हा पंचायत मेंबर येतात तेन्ना जेई वांगडा डिस्कस करपाक ताका प्लेस नासता, सो ते जागो सारकी करपाची, रिनोवेट करपाची हे ताणें प्रपोजल मांडला एडमिनिस्ट्रेटीव फंडांतल्यान. त्याच पद्दतीन वॉश बेसीन सुद्दां आमचे सारकें ना, म्हटल्यार एक एडमिनिस्ट्रेटीव कितें एक फंड यूज करून एक रिनोवेशन करपाचें म्हणून ताणें मांडलेलें आसा. दुसरें म्हटल्यार जिल्हा पंचायती अंडर रिजोल्युशन घेतलेले आसा ते बाकीचे जे मुन्सिपाल्टी अंडर जे टेंपररी स्टेटस दिलेले आसा डेली वेजीस जे वर्कर जे आसा तांकां, त्याच पद्दतीन कित्याक तांकां 10 वर्सां मायज जालेले आसात आनी स्टील तांकां कांयच स्टेटस ना म्हणून आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी तांकां टेंपररी स्टेटस दिलेले आसा तेंचें काम कन्सिडर करून. त्याच पद्दतीन आमच्या जिल्हा पंचायतीमध्ये जे 7 वर्सां 10 वर्सां अशी तेंची कामां जालेली आसात, कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेरच आसात पण ते परमनंट ना, पूण तांकां खूब वर्सां जालेली आसात. सो तेंचीय एक मागणी आसा की तांकांय एक टेंपररी स्टेटस आमच्या गव्हर्मेंटा कडल्यान तांकां मेळचो म्हणून. जिल्हा पंचायतीन रिजोल्युशन घेतलेलें आसा तें म्हळ्यार थर्ड डिस्ट्रिक्ट जो सद्या गाजत असलेलो इश्यू आसा आमच्या अख्ख्या गोंयांत, की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाय कित्याक लोक वाडलेले आसा, पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा, प्लस जे रिमोट एरियाज आसात त्या एरियांतल्यान लोकांक ट्रान्सपोर्टेशनाचो प्रॉब्लेम जाता, बाकीचे खुबशे अशे रिजन्स आसात, ग्रावंड्स आसात जेणे करून एक थर्ड जिल्लो जावपाची एक गरज, ही काळाची गरज जावन आसा. सो तेच पद्दतीन आमच्या त्या एरियांतले जे आमचे जिल्हा पंचायतीचे आमचे मेंबर्स आसात वा आमचो सुरेश केपेकर आसात, आमचो सिद्धार्थ देसाई आमचो उपाध्यक्ष, तशेंच आमचो बाब खुशाली आसात, आमची संजना वेळीप आसात, सगळ्यांनी तेंचे तेंचे इशू मांडलेले आसात. तेंचे म्हणणें आसा की थर्ड जिल्लो जो आसा तो सांगे नाजाल्यार कुडचडे नाजाल्यार केपें ह्या एरियान जावचो म्हणून. सो ते रिजोल्युशन आमी त्या पद्दतीन गव्हर्मेंटा कडेन पावयताले. त्याच पद्दतीन एस टी मेन जो इशू सद्या चल्लेलो आसा अख्ख्या आमच्या भारत देशान, तो एस टी रिजोल्युशन हाडल्या बद्दल बील जे पास केलेले आसात जावं ते राज्यसभेन जावं ते आमचे लोकसभेन, त्या बद्दल आमचे जिल्हा पंचायतींनी तेंचे आभार मानलेले आसात आनी तेंचे तांकां कॉंग्रेच्युलेशन अभिनंदन केलेलें आसा की जेणे करून एस टी लोकांक खंय तरी न्याय मेळ्ळो अशें एक फिलींग तेंचें जें जालेलें आसा ते आयज झेडपी तर्फे ते फिलींग भायर सरलेलें आसा आनी तेंचें तें रिजोल्युशन घेवन आमी कन्सर्न आमचे गव्हर्मेंटाक धाडटले. त्याच पद्दतीन जशें हांवें म्हटलेलें जेन्ना म्हाजी अपॉयंटमेंट जाली एज अ प्रेसिडेंट की जिल्हा भवन हो एक मेन इशू आसा गेले 5 वर्सां आनी आमी लास्ट असेंब्लीन पळयल्लें की आमकां सांगलेलें की एक खंय तरी जागो आयडेंटिफाय करा आनी आमी तुमकां दिता म्हणून. त्या पद्दतीन आमी जागो आयडेंटिफाय केलेली आसा आतां आनी आतां म्हटलें की फाटीं रिजोल्युशन घेतलेलें, सो ते कशें खंय हाडलेलें आसा, सो पयलींचे सगळे कोरस्पोंडन्स प्लस आतां आयडेंटिफाय केलेली जागो जी दवर्ली हांगा आसात एज्युकेशन डिपार्टमेंटा अंडर, सो तेतूंतले आमी एक 5000 स्क्वेअर मिटर आमी मागतले जेणे करून आमचें जिल्हा भवन जातलें. सेकंडय आमी ऑप्शन दवरलेले आसा आमचे बाब डॉमनीक गांवकर तेंच्यांनीय एक आमकां जागो आयज दिलेली आसात. सो फर्स्ट सेकंड अशे ऑप्शन, 2 ऑप्शन आमकां आयज मेळ्ळे आसात गव्हर्मेंटा अंडर वॅक्सिनेशन ऑफ डॉग्स आनी तें. सो तोय इशू आमचो बाब नावेलीचो बाब आमचो हेणें परेशान काडलेलो, सो तेय आमी रिजोल्युशन घेतलेले आसात. मागीर फुडलो इशू जो आमच्या दीपक बाबान काडलो तो म्हटल्यार फॉगिंगाचो, म्हळ्यार फॉगिंग बीन जाता पण पंचायती अंडर जाता फॉगिंग जावं ग्रास कटिंग जावं, पण झेडपी अंडर आमकां सेपरेट अशे फंड आसनात. पूण जे हे जे आसा ते एज अ जिल्हा पंचायत मेंबर आमी ते आतां घेतला रेजोल्युशन, पूण as a Zilla Panchayat member they can always follow with the concern panchayat, कित्याक पंचायत ही तेंच्या अंडर येता. त्याच पद्दतीन आमी केन्ना केन्ना तांकां घेवपाक फॉगिंग मशीन बीन अशें केन्ना दिता जेणे करून ते तेंच्या एरियान तेचो वापर करूं शकता. तिसरें गजाल तेंच्यांनी सांगलां की बजेट जे आमचे ऑनरेबल सीएमान असेंब्लीन पास केलेले हाडलेले आसात ते बजेट खरोखर एक तोखणाय करपा सारकें बजेट आसा आनी गरिबांतल्या गरीब मनशाक ताचो फायदो जालेलो आसा. ताका लागून तांकां एक अभिनंदनाचो ठराव आमी सगळ्या जिल्हा पंचायती मार्फत आमच्या ऑनरेबल सीएमा कडेन पावोवपाचो हो ठराव आयज आमी घेतलेलो आसा. तशेंच अंडर 15 फायनान्सा अंडर एक जो इन्स्टॉलमेंट उरलेलो आहा तो बेगिनांतल्या बेगीन आमी हाडपाचो हे आमच्या दीपक बाबान मानला आनी ते आमी मानून घेतला आनी जाता तितले आमी प्रयत्न करताले होय फंड आमी हाडपाचो म्हणून. फुडले आसात ते स्ट्रीट लायट बारीक बारीक इशू जे हाडलेले तेय आमी स्ट्रीम लायनीन घालताले. आनी लास्ट पॉयंट जो आमचो आसलेलो तो म्हटल्यार आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव वर्क जे हांव सदांच पयलींसून जेन्ना हांव अध्यक्षान आसलेलें एज अ मेंबर उलयतालें तेन्नाय म्हाज्या फुडें तोच क्वेश्चन आशिल्लो की एडमिनिस्ट्रेटीव वर्क खंय तरी आमचें चुकता म्हणून. सो ते एडमिनिस्ट्रेटीव वर्क काम सगळें करता बट खंय तरी कोऑर्डिनेशन, खंय तरी एकमेका कडेन एकमेका कडेन कॉन्टेक्ट करपाक, कम्युनिकेशन करपाक खंय तरी आमी कमी पडटा. सो ते स्ट्रीमलायन करपाचो हेच्या फुडें आमचो प्रयत्न आसतलो.